हो हायवे काणकोण टू कारवार हांगा राती 12:25 एक अपघात जालो आनी ह्या अपघातांत 3 गोरवां जाग्यार सोंपलीं. एक गोरू हें आसा, एक रस्त्याच्या त्या वटेन पडला, हे एक पडला रस्त्याच्या सायडीक. आनी हो इतलो पावरफूल धपको आशिल्लो की 3 गोरवां 3 कडेन वचून जाग्यारूच सोंपल्यांत. हे दिसता ते 1 नंबर, हे 2 नंबर आणि हे 3 नंबर. हो आमचो हायवे काणकोण टू कारवार. आनी हांगा कितें जालें, 12:25 रातचे एक एक्सिडेंट जालो आनी ह्या एक्सिडेंटान 3 गोरवां जाग्यार उडयलीं. आनी हो इतलो भीषण अपघात आशिल्लो, एक रस्त्याच्या त्या सायडीक पडला, एक रस्त्याच्या ह्या सायडीक पडला आनी एक पडलाक पडिल्लें आसा. हांगा प्रॉब्लम कितें जाला की ह्या हायवेचेर वारंवार गोरवां न्हिदिल्लीं उरतात आनी पावस पडिल्ल्या कारणान किंवा लायटी गाडयेच्यो लायटी कमी पेटटा, फुल पेटनासल्या कारणान हांगा वारंवार एक्सिडेंटान गोरू मरतात. पूण हांगा लोकांनी एक डिमांड केल्लो की हांगच्यान 100 नंबर गाडी पुलीस घेवन पावतात, पिंक फोर्स पावता. तर तांणी जेन्ना हांगच्यान वता येता तेन्ना रस्त्यार जर गोरू बशी आसात तर तांकां हकलून लावपाची ऑर्डर गोंयचे मुख्यमंत्र्यान काडपाची गरज आसा अशें आतां लोक उलयतात. कारण हें डिपार्टमेंट तांचे कडेन आशिल्ल्या कारणान हांगच्यान 100 नंबर गाडी वतात, पिंक फोर्स वतात, परत येतात. पूण जेन्ना रस्त्यार गोरू घोटिल्लीं उरतात तेन्ना ते तांचेर व्हडलेशें लक्ष दिना असो लोकांनी आरोप केला. त्याच बरोबर लोक डिमांड करतात की जेन्ना ह्यो गाडी हाडच्यान वतात, जेन्ना रस्त्यार गोरवां आसात त्या गोरवांक हकलून लावची. कारण ही गोरवां रातची दिसता आशिल्ल्या कारणान वारंवार अपघात जातात, गोरवांय मरतात, गोरवाच्या पात्रांवाक लॉस जाता आनी जो गाडी घेवन वता ताकाय लॉस जाता. आनी 2 व्हिलर जर मारत जाल्यार तो गाडी मारून मोटरसायकल मारून जाग्यार मरूं शकता किंवा तागेले हातपाय बी मोडटात. ताका लागून कन्सर्न ऑथॉरिटी गोंयचे मुख्यमंत्री आनी एक ऑर्डर काडची की जे 100 नंबर पिंक फोर्स पावता तांणी गोरवां हकलून लावपाची एक ऑर्डर काडची अशें लोकांनी डिमांड केला. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.